नमस्कार येवकार. आमी आसा आय.डी. हॉस्पिटलान आनी आय.डी. हॉस्पिटलान आमी इतल्या खातीर येयल्ले ते म्हटल्यारूच पयर शेनवार दिसा एक 2 वर्साच्या भुरग्याची डॅथ जाली आनी ती डॅथ जावपाक फाटल्यान कारण इतलेंच आशिल्लें तें म्हटल्यार तेका आदले दिसा रातचें वॉमिटींग जातालें, संडासाक जातालें म्हणून तो रातचो घेवन आयडीन आयलो. जेन्ना तो आयडीन घेवन आयलो तेन्ना डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान तेका चॅक केलें आनी रोखडेंच तेका ऑब्जर्वेशनान दवरल्या उपरांत मातसो वगत तेका घरा कडेन धाडून दिलें. पूण पेरंट्साचो असो म्हणणें आशिल्लें तें म्हटल्यार की सपोज हांगा जर दवरलें रातचे भुरग्याक जर ऑब्जर्वेशनान दवरलें जाल्यार बरें जातलें म्हणून ताणें डॉक्टरा कडेन रिक्वेस्ट बी केली अशें म्हणून ते पेरंट्साचें म्हणणें आसा. आनी जेन्ना तेका घरा कडेन वच म्हणून सांगलें तेन्ना तो घरा कडेन गेलो. घरा कडेन वचपाकूय वाट मातशी कुळागरी वाट आसल्या कारणान तेणें त्या खातीर ती रिक्वेस्ट केल्ली आसुंये. पूण परत दुसरे दिसा परत तेका तशेंच वॉमिटींग जालें, संडासाक जावपाक लागलें म्हणून परत सकाळीं आपलेच मोटरसायकलीचेर बसून त्या भुरग्याक घेवन तो खेड्या साकून परत आय.डी. हॉस्पिटलान आयलो, फोंड्या आयलो. चड व्हडलेंशें डिस्टन्स ना. सो जेन्ना हांगासर आयडीन आयलो तेन्ना डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टराक दाखयतकीर थंय तेजें ट्रिटमेंट चालू आशिल्लो तेन्ना ते पेरंट्साचें म्हणणें आसा की भुरगें आपल्या कडेन उलयतालें, भुरगें येता आसतना गाडयेर बसूनच आयिल्लें हांगासर, आपले गाडयेर बसून अशें तेजें म्हणणें आसा. पुणून काल 9:30 सुमार तेका हांगासर हाडलेलें आनी 11:30 सुमार त्या भुरग्याची, बारीकशा भुरग्याची डॅथ जाली. त्या बापायचें म्हणणें आसा की हें आयज आपल्या वांगडा घडलां, हें आनी कोणा वांगडा घडचें न्हू. त्या खातीर खंय तरी हेजेर इन्क्वायरी जावची, एक डॉक्टरांची कमिटी बसोवची आनी ह्या डॉक्टराच्या कमिटीच्या अंडर हेजी इन्क्वायरी जावची अशें ताजें म्हणणें आसात. फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक. म्हजें नांव चंद्रशेखर केडेकर. हांव माटवार रावतां. म्हाका चेडूं 2 वर्साचें आसा. तेजें नांव आशिल्लें. तें 2 दीस पयलीं बरें नाशिल्लें. उलटी आनी तेका संडास जातालो. तेका आमी आतां माटवार डॉक्टराक गेल्लो प्रायवेटान. थंय डॉक्टर सगळे कडेन गर्दी आसले कारणान आमी तेका आयडी मारपाचें हें केलें, ठरयलें. कित्याक आयडी सगळे फॅसिलिटी मेळटले न्ही. केन्ना खबर ही? आतां पयर काल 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 सांजे शेनवारा. हय काल शेनवारा. काल तेका आमी येयल्ले थंय आयडीन येयले. मागीर आयडीन येयले, पेपर सगळे रेडी केले. डॉक्टरान तेका चॅक केलें. एक शरप दिलें तेका पिवपाक. तें शरप पिलें आनी तेका मातशें दवरलें एक 10 मिनटां. मागीर म्हणपा लागलें ओके आसा तें तुमी चला ताका घेवन. तेन्ना तुवें कितें सांगलें मागीर? हांवें डॉक्टराक विचारलें आनी डॉक्टर ताका आनी फुडें प्रॉब्लेम जावपा ना सेम मागीर असो बी ना म्हणपा लागलें कांयच जावपा ना, ओके आसा तूं व्हर. तरी हांवें ताका रिक्वेस्ट केली तेका म्हणलें ऑब्जर्वेशनान धरा, नाजाल्यार म्हणलें जाय जाल्यार एडमीट करपाचें म्हणलें. ना ताचें कांय प्रॉब्लेम ना म्हणपा लागलें. तेका तुमी व्हरा घरा. सो राती चेक करतना दोतोर आशिल्लो चेक करपाक, नर्सीनूच हें केलें? ना राती डॉक्टर आशिल्ले, 3 डॉक्टर आयिल्ले राती. कॅज्युलिटी कॅज्युअलिटी 3 डॉक्टर आशिल्ले. भुरग्या दोतोर आशिल्ली तूं? भुरग्याक आतां खबर ना पूण 3 डॉक्टर आशिल्लेच थंय. चेक केलो आनी तुका चल म्हणून सांगलो? हय चॅक केल्या शरप गेले तेणी आनी चल म्हणपा लागलें. मागीर परत कितल्यांक त्रास जावपाक लागले परत तेका? मागीर हांवें रातचें घरा येयलें ताका दूद दिलें की जेवण सगळें दिलें आनी न्हिदलें. मागीर सकाळीं ताका परतून संडास आनी उलटी जाली. मातशें वीक दिसपा लागलें. तें म्हाका बायल म्हणपा लागली ताका परतून व्हराय. हांवें म्हणलें परतून व्हरता जाल्यार आयडी व्हराय. आमी कितें ऑलरेडी ताका आयडी ट्रिटमेंट चालू आशिल्लें न्ही म्हणून ताका आमी आयडीन घेवन गेले. मागीर सकाळीं 9:42 पावले आमी थंय. मागीर ते भितर येयले ताका आनी कितें कितें करपा लागले. तेन्ना डॉक्टर नाशिल्लो भुरग्यांचो. आनी कोण नर्सी आशिल्ल्यो 10-12 नर्सी आशिल्ल्यो आनी एक कोण डॉक्टर आशिल्ली. ते ट्रिटमेंट चालू केलें तेजो पयलीं. हांवें ताका विचारलें काय कितें प्रॉब्लेम आसा ना. तिका क्रिटिकल ना म्हणपा लागलें ओके आसा मातशें. आनी ते ट्रिटमेंट चालू केलें. सर लायले तेका? सर लावना तेच्या हातीचें सलाय सोदतालें हांगाचें शीट सोदतालें सलायन लावपाची. ते ताका मेळच ना जालें कितके टायम. कितको टायम सुमार? आतां एक ताका हाफ एन अवर भायर वयतलें ताका ते मेळना जालें सांग लावपाक. मागीर ते मेळना म्हणटकीर मागीर ताका पांयाक हांगा सकयल इतक्या सुमार इंजेक्शन केलें आनी डायरेक्ट अशें ताजें पास केलें. डायरेक्ट बोनान कितें तरी पास केलें. दोपरा मारलें सकयल इंजेक्शन? तुमकां सांगलें तेन्ना? हांव तेन्ना भायर आशिल्लो. म्हाजी बायल भितर आयली तेन्ना आनी ताका लायलें. आनी ते सर आयलो आनी ताका डायरेक्ट ते कितें पास करपाक लागलें. आनी मागीर परत मागीर ताका त्रास जावंक लागले आनी ते त्रास वाडले? हय ताका त्रास चड जावपाक लागले. मागीर ताका मातशें हें जावपाक लागलें, अनकॉन्शियस कशें जावपाक लागलें मातशें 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 अशें करून. श्वास घेवपाक मातसो प्रॉब्लेम जावपाक लागलो. म्हाका म्हणलें ताका ऑक्सिजन लायलोच न्ही पयलीं मातसो. मागीर आनी कितें तरी पायप घातलें आनी पंपींग करपाक लागलें.
तोंडान पायप घातले. तोंडान दोतोराक विचारताली ती मदीं मदीं हय दोतोराक फोन करताली आनी कोणाक वॉट्सॅप करताली कोणाक फोटो धाडटा कितें करताली कोणाक खबर ना. तेन्ना भुरग्यां डॉक्टर नाशिल्लो. भुरग्या डॉक्टर केन्ना लास्ट येयलो जेन्ना हांव भितर एंट्री केली तेन्ना पळयतालें तेका चस्टाक तेका प्रेस करताले चेडवाक मागयलें. म्हणजे सकाळीं अदमास तुमी 9:30 पावल्ले म्हणटा घेवन. आनी कितल्यांक मागीर गजाली दनपारां? डॉक्टर भरपूर लेट येयला तेन्ना तेका कांयच नाशिल्लें. ती डिस्प्ले लायली ती डिस्प्ले फूल लायन स्ट्रेट आयिल्ली. ती अशी कंप्युटर घालता न्ही तो आलो नायिल्लो. सो दोतोर येवच्या पयलींच नर्सीनी सांगलें ती एक्सपायर जालें म्हणून काय दोतोरान डिक्लेअर ना केलें? डॉक्टर येयलो तेन्ना मागीर लेट येयलो. लेट येयलो आनी ते जस्ट तेका प्रेसींग करपाक लागले खूब जाण लागून करतालीं. त्या म्हाजे कडेन पळोवपाक जाय जालें म्हागे चेडवाक कितें करता म्हणून हांव भितरलो भायर सरलो आनी भायर येवन बसलो. कितल्यांक गजाली आतां? आतां एक 11 जातली. ओके. तुका आतां पेपर बीन कितें दिल्लो आहा दोतोरान? पेपर म्हाका कांयच कोण सांगना. भितरल्यान एक डॉक्टर येयली म्हणपाक लागली तुगे चेडूं वाचना अशें कितें सांगलें तिणें म्हाका. आनी हांव कांयच फूल अनकॉन्शियस जालें कित्याक चेडूं म्हाज्या वांगडा गाडयेर बसून बायकार बसून हॉस्पिटलांत गेलो आनी मागीर थंय पावन कांयच ना म्हणलें आनी कितें उरलें सांग. तुमकां लास्ट तेंच्यान GMCन सुद्दां वच म्हणून सांगलें ना? सांगलेलें जे लास्ट एंडार तेन्ना पंपी करपाक लागले तेन्ना म्हणपाक लागले GMC धाडून म्हणपाक लागलें. ओके म्हणलें सगळें तुमी अरेंजमेंट करा. तिने 108 आपयली तिणें आपयली ना न्ही तिने 108 आपयली 108 भायर हाडून दवरली थंय. पूण शेनवारा राती कडेन तर तुमकां सांगलें दवरून घेतल्यार ऑपरेशन येयना. शेनवारा राती सांगून दवरलें थंय जाली ऑपरेशन येवपाच नाशिल्लो कित्याक रातभर ती ट्रिटमेंट करता आसली थंय ऑब्जर्वेशन दवरलें म्हणटरी एडमीट केलें म्हणटरी. तुवें रिक्वेस्टूय केली तेंका दवर म्हणून? हांव घरा येतालो परतून रिटर्न गेलो म्हाका धाडलो बायलें भितर तो परतून विचारलें हांवें परतून विचारलें तेंकां. ती दवरपा रेडी जावंक ना ओके आसा म्हणपाक तें कांयच प्रॉब्लेम ना BP ओके आसा सगळें ओके आसा नॉर्मल आसा बरें. आतां तुमची मागणी कितें आसतली? म्हणजे हेजेर इन्क्वायरी जावची अशें म्हणटात. हेजे इन्क्वायरी जावपाकूच जाय कित्याक आयज म्हाका जाला फाल्यां सकाळीं आनी कोणा दुसऱ्या प्रॉब्लेम जातलो. डॉक्टरान नेग्लिजन्स कशें दिसता तुका? हय दिसता तें भुरग्यां डॉक्टर पयलीं येयलो जाल्यार ऑपरेशन घेवपाच नाशिल्लो तो येयलो लेट येयला. आनी तेजे पयलीं ती कितें WhatsApp धाडून बी तशें कितें हय कोणाक फोन करताली WhatsApp धाडटाली फोटो धाडटा कोणाक विचारता फोनार कितके MG घालपाचे कितके ML धाडपाचे ते आमकां कोणाक कळना न्ही. पूण तेज्यान पयलीं खरें म्हटल्यार GMCन धाडल्यार म्हाका दिसता असो प्रसंग येवचो नाशिल्लो. पयलीं तिणें आमी एंट्री केली माल तेन्ना तेका विचारलेलें क्रिटिकलाचो तिका म्हण ना तेन्ना तिणें धाडलें GMC जाल्यार GMC पावतले येयलें आनी वाचता येयलें फुडें अर्दवर भितर क्रिटिकल जालें. हय कांयच सांगून तेणी आमी भायर उरली भितर कितें पण कितें केलां तें सगळें नर्सीनी आनी भितर मेळोन कितें तें म्हणटा हें केलां तेका? नर्सी आयले आनी एक डॉक्टर आशिल्ले एक मोठे तो जनरल डॉक्टर आसता कॅज्युलिटी. खबर ना कोण तो एक आशिल्लो डॉक्टर. भुरग्यांचो दोतोर येवन आसलो तूं म्हणटा? भुरग्याचो मागीर येयला जेन्ना पंपींग करूंक लागले लास्ट टायमार तेन्नाच दोतोर पावलो थंय तेन्ना तर पावलो थंय. आनी तेणें मागीर सांगलें म्हणल्यार कांय येना म्हणून हालचाली ना तेणी म्हणून. सांगना आमी भायर गेली दुसरी डॉक्टर येयली ती पयलीं आशिल्ली म्हणटा पळय एक डॉक्टर ती येयली म्हाका सांगपाक लागली हांवें म्हणटा तशें जाल्यार तुमी राती सांगून कित्याक म्हाका कितें प्रॉब्लेम जातलो म्हणून बाजार डिहायड्रेशन जालें तेजें आंगाचें फूल बॉडीचें उदक कमी जालें म्हणपाक लागलें. हांवें तुमकां पयलीं कळनाशिल्लें अशें जालें अशें जातलें म्हणून जाल्यार म्हाका राती सांगा तुमी न्ही हांव ताका व्हरत ना राती घरा. इवन तुजे वांगडा सकाळीं ते मोटरसायकलीचेर बसून गेला म्हणटा गेला फुडें बायकार म्हाजे बसला तेन्ना तुजो ओके आशिल्लें. एडमीट केलें तेन्ना तुजे कडेन उलयलां पप्पा म्हणपाक लागलें पायप काडून उडय पायप काड पप्पा मम्मी कोणच आशिल्लें. ह्यो गजाली सगळ्यो आतां खंय फक्त कॅज्युलिटीनूच घडल्यो काय? फूल सगळें कॅज्युलिटी न्हय. आतां तुका पेपर बीन कितें ट्रिटमेंट केलो तो पेपर दिला तेंच्यांनी दोतोरान बीन? कांयच दिवना कोणा कडेन तरी एक रिसीट दिले खंय आनी कांयच दिवना. आनी तुका तें डेड बॉडी दिली आनी व्हरून पावली. हय हांवें पयलीं हांव रेडी नाशिल्लो डेड बॉडी घेवपाक ती कित्याक म्हाका तें आयकोन फूल सदनो बसलेलो. हांवें एके जाग्यार बसून रावलो सगळें कितें केलें हांवें फॅमिली सगळ्यांनी गेलां आनी तेणी कितें करपाक तें केलां. हांवें कांयच करना कित्याक आयकोन हें म्हाका सामकें इतको धडको लागलो. म्हणजे दिसना की आयज खंय तरी ह्या डॉक्टरांचेर आनी ह्या नर्सींचेर कारवाय जावची म्हणून जेणे करून दुसऱ्या बाबतींत अशें कांय घडचें न्हय म्हणून. हय जावपाकूच जाय कित्याक आयज म्हाका जालां फाल्यां कांय दुसऱ्याक जातलें आनी डॉक्टरांनी पयलीं सांगलेलें जाल्यार इतकें जावपाच नाशिल्लें. खंय तरी नेग्लिजन्स ऑफ डॉक्टर आनी नर्सी. खूब तेणी लेटूय भरपूर केलो. तेंचे कडेन टायम आशिल्लो तेंचे कडेन खूब टायम आशिल्लो पण तरी आसतना टायम तेंच्यांनी आशिल्लो तेंचे कडेन तरी आसतना तेंच्यांनी बेजबाबदारी वागली म्हणटा तूं. डॉक्टर ना न्ही ती फोन करून कोणाक कितें सांगता कितें उलयता आमकां कांय खबर ना. ओके. भुरग्याक एडमीट करपाक एक फादर आयिल्लो आनी म्हाका दिसता कितें तरी ताका लूज मोशन आनी हें जातालें इश्यू तुमच्या हांगासर सब डिविजनान ताका ट्रिटमेंटूय दिली आनी ताका घरा धाडलें आनी वेरी नेक्स्ट डे ते परत जाम जालें म्हणटा फादर ताका परत घेवन येयल्लो हांगासर आनी तेजी खंय तरी मागीर तकली चड हें जाली बिगडली आनी ते 12 साडे डिक्लेअर केलें. सो अशें कितें ताका हें आशिल्लें जाल्लें ना भुरग्याक तें
Okay. This child, 2-year-old, was brought on Saturday night, and it was immediately attended by the duty doctor. And the child had complaints of loose motion previous day and vomiting on the same day, and the vitals were stable. The child was kept for observation. Child was treated, and there was no signs of dehydration. And after 45 minutes of observation and treatment, the child was sent home, as it was taking orally, and the child was very active. Then on the next day, at around 8:50, the same child again was brought by the parents, as being very irritable and cold and clammy extremities and with breathing difficulties. Our doctors on duty attended immediately. Pediatrician on duty has reported within 10 minutes, and this baby was treated following all the protocols. But it is very unfortunate that we have lost this child. Her parents were requested to keep her child for under observation on day one when he brought. Yeah, as I told you, the child was very active and had no signs of dehydration, and after medication there was no vomiting, and child was taking orally. Hence the child was discharged by the doctor on duty. त्याच्या म्हणजे त्या चायल्डाच्या बापायचें म्हणणें अशें आशिल्लें की सपोज जर राती कडेन जर ताका जर एडमीट केल्लें आनी तेणें रिक्वेस्टूय बी डॉक्टरांक केल्ली खंय की आयची रात ताका रिक्वेस्ट करता आमच्या घरा कडेन वचपा खातीर कुळागरां वाट, सो त्या खातीर आमी एक रात हांगासर दवरता, पूण डॉक्टरांनी ताका दवरलें ना अशें कित्याक जालें काय म्हणून? एक वेळ त्या राती कडेन दवरलेलें जाल्यार ही परिस्थिती येवपा नाशिल्ली अशें दिसना. This we are speaking retrospective, but the treating doctor felt that the baby was fine and had no dehydration, and baby was active. Hence she has decided to send the baby home. मागीर अशें कितें जालें मॅडम जेन्ना डिवायस जालें तेन्ना वॉट कॉम्प्लिकेशन? As per the history from the parents, it is noted that the baby had loose motions and vomiting early in the morning, and how much of ORS or given is we are not sure. So maybe because of that, baby was severely dehydrated when the baby was brought to casualty the next day. So dehydration is the main cause for the death. It is dehydration leading to other complications, acidosis, and later on baby was brought in shock. Drip was not given to the child. Drip was started. Intravenous line was difficult, so our doctor started intraosseous line. The parents was alleging that it took very long time to find a vein of that child. No, since the child was brought in shock, all treatment was given as per our protocols. It was difficult to get an IV line, so we had started an intraosseous line after consent from the relatives of the child. पेरंट्साचें म्हणणें आसा की GMCन आमकां कित्याक प्रिफर केलें ना काय म्हणून? When the child was brought, the child was very critical, so we needed to stabilize the child. So all this we have done as per our protocol, and we have done the resuscitation, and we refer to GMC once stabilization is done. But the parent was saying that child was stable, not stable as such, but in a good condition. But you are saying that No, child was not. When the child was brought next day morning, the child was quite bad. It was not stable. A doctor was there, pediatric doctor Yeah, was doctor there. was there. From early morning. No, as soon as the child is come, the duty doctor
called the pediatrician and she reached within 10 minutes.